तुझे घोरो समखा सगळ्या तुझे हुस बाफा तो बोरता तुझे काकलू तिकुलो मारता देव तो सरपद वेदा तुझे पोदवे पात्युन राहुता तुझ्या हातांचे समोर पिवून सांभाळ म्हूण आमी मागता मनीसको हे कष्ट होता आकांता तुका आमच्या वादळ मोळांची वितात आयल्या वाटाय म्हूण आमी मागता संसार बिरातीन हो बोल्ला कितें करचें कांय समजना असल्या वेळार सगळीं मागण्याक रावूंक आमी निवळ आमकां तूं दी म्हूण मागता असल्या वेळार सगळीं मागण्याक रावूंक आमी निवळ आमकां तूं दी म्हूण मागता पिढेक लागून कष्टवतल्या बेगीनच निवार म्हूण मागता संसार सोडून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणा तुझ्या राजान घे म्हूण मागता संसार सोडून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणा तुझ्या राजान घे म्हूण मागता देवा म्हज्या देवा तुजी गरज आमकां सगळ्या तुजे रूच बाबार दवरता तुजे काकलू तिकुलो मारता देव तूं सरपद वेदा तुझे पोदवेर पात्युन रावता तुझ्या हातांचे समोर पिवून सांभाळ म्हूण आमी मागता तुझ्या हातांचे समोर पिवून सांभाळ म्हूण आमी मागता सांभाळ म्हूण आमी मागता
Una poetessa ha scritto: non conosciamo mai la nostra altezza finché non siamo chiamati ad alzarci. Il Signore ci chiama ad alzarci, a guardare in alto, a credere che siamo fatti per il cielo, non per la terra. Devadam soro tu kabusu undu kieta Devadam so shivu jivitu ka beton dita Deva tutam sorum tu kabusu undu gieta Deva tutam so shivu jivitu ka betu dita Papa kudaka Undun mo'y masasya Mapapudakat na Undun mo'y masasya Mapapudakat na Undun mo'y masasya Putaka Undun mo'y masasya Deva tuam so uswa Tu so pursul bungu kieta Deva tuam so ada Tuji mosut magugieta Deva tutam soswa Tuzo pursul mugugieta Deva tutam soada Tuji mosut magugieta Pagmudakatnya Undun mo'y mangsasna Pagmudakatnya Undun mo'y mangsasna
सृश्टीचो रुचणार आमचो दोनी आमचो जेजू क्रिस्त ह्या वेळार आमचे मुखार आसा. किरीत भाशेन ह्या वेळार आमकां जिवीत दिवंक आमचो हुस्को धरून आमचे पासत आमकां सगल्या वावटांतली निवारूंक आमकां उदीक आनी उदीक ह्या संवसारान जिवंक आदार दितलो तोच रुचणार ह्या वेळार उंड्याच्या रुपान आमचे मुखार आसा. सगळी खालतिकायेन ह्या आमच्या दुनियाक ह्या आमच्या सोम्याक आमी किरीत भाशेन ह्या वेळार नमस्कार करूंक वेतना तोच आमचो जीव दातार, तोच आमकां जिवीत दिनार, तो आमकां ह्या संवसारान उदीक आनी उदीक सगल्या वायटांतली सगल्या संकोश्टांतली सगल्या आटेविट्यांतली निवारता तोच दोनी. ह्या वेळार सगळे आमच्या जिवितान आसा तितले हुस्के आमच्या जिवितान घडटात त्यो घडीता आमच्या जिवितान घडटात त्यो सगल्यो घडण्यो आमच्या जिवितान येता तितले ह्या आमच्या सोम्या मुखार आतां आमी ताका नमस्कार करूंक वेतना ताका आमच्या खालत्या काळजान सगल्या आमच्या जिवितांतल्या ह्या आमच्या आडकुडींक ताच्या पांयां तोडा धरून ह्या आमच्या सोम्याक ह्या आमच्या रुचणाराक आमी किरीत भाशेन सगळी खालतिकायेन आमची मान बागोवन ताका आमी ह्या वेळार नमस्कार करुया. From death to life आमकां तोच सोमी ह्या वेळार जिवीत दिवंक दर दिसाक वावुरता. जिवीत दितलो देव तो न्हय मेलेल्यांचो पूण जिव्यांचो देव तो आमचो सोमी तो आमचो गवडी आमी ताचे मुखार आसा. तर ह्या वेळार ह्या आमच्या गवड्याक ह्या आमच्या सोम्याक गायन करून आतां आमी आर्गां दिवया. सोमी म्हजो गवडी आयज म्हाका उडयना. सोमी म्हजो कांयच म्हाका उडयना. सोमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उडयना. सोमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उडयना. ताचो जोरो मेळटा तूं सोमी म्हाका विसोदिना. प्रशांती दवरुका तूं सोमी म्हाका मोरता. ताचो जोरो मेळटा सोमी म्हाका विसोदिना. प्रशांती दवरुका तूं
म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना तुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना तुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना म्हज्या जिवाक नव्या तुमी सदांच घोटाय दिता विशाल वाटे वयल्या तुमी म्हाका वाटयता सोन्या जिवाक सोन्या तुमी म्हाका घोटाय दिता विशाल वाटे वयल्या तुमी म्हाका वाटयता तुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना तुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना Transform us from death to life. मोर्नांतावन जिवितान आमकां बदल. साक्रामेंतान आसलेल्या जिव्या जेसू आमचे मुखार ह्या वेळार आमी काळोख पळयता. आमचे मुखार आमी हे संवसारी मरण पळयता. आमच्या जिवितान आमी अस्कोताय अणभवता. बदल आमकां ट्रान्सफॉर्मर्स. गोवाचो कोणो जमनीर पडून मेल्या बगर ताच्यान जिवीत दिवंक जायना. पूण गोवाचो कोणो जेन्ना जमनीन पडून कुसता खबर नासतलें जिवीत तातूंतल्यान उपसता. आमच्याय जिवितान आमी हे मरणादीक अणभव घेता तेन्ना मुखार जिवीत पळोवंक आमकां फावो कर. आमच्या जिवितान काळोख आमी पळयता तेन्ना फुडें उजवाड पळोवंक आमकां फावो कर. आमच्या जिवितान आमी असोक्त जाता तेन्ना तुजें बळ घेवन बळिश्ट जावंक आमकां फावो कर. आमचें जण एकल्याचें जिवीत ह्या वेळार दुनिया तुज्या पांयाशीं दवरता. तुज्या उतरा वरवीं आमकां जिवीत मेळटा. Transform us, Lord, from death to life. When we experience death, show us a way to resurrection. When we experience weakness, assure us with your strength. When we are lost in darkness, at the end of the tunnel there is your light. Give us this hope. Transform us, Lord.
We place ourselves at your feet and we know you are transforming us right now. ह्या वेळार तूं आमकां बदलताय, वायटान तावन बरेपणांत, मरणान तावन जिवितान, अशक्तायेन तावन बळिश्टायेन, काळोखान तावन उजवाडांत. काडूक हो काडूक आमकां भिवयता. हो काडूक आमकां नाटक करूंक सोदता. कसलो काय हो काडूक? ह्या काडकांत रावन आमकां फकत मरण दिश्टी पडटा. जावं तें दुयेंस वो पातक, ही भिरांत हें निराशीपण, दूख, एकसूरपण आमकां काळखांत लोडटा. गोरिबांक काळखांत चेपयता, गिरेस्तांक पयशांची आस दाखोवन काळखांत ओडटा. असलो हा काडूक तुज्या जिवितांत कसलो काडूक आसा? Your habits, is it loneliness? Is it depression? ही गोडी नियाड कर. Think about what darkness you have in your life. You may close your eyes. And now if you open your eyes, you can see Jesus in the Blessed Sacrament. Yes, He is the light. तोच उजवाड, तोच तुका ह्या काडकांतल्यान भायर काडटलो. तोच तुका वाट दाखयतलो. जावं तूं पातकांत आसूं वा मोडणाचे सावळेंत आसूं, दुयेंसांत आसूं वा एकसूरपणान आसूं, Jesus will guide you.
तुका मोरणांतलो काडून जिवीत दिवंक जेजू तुका सांगात करता. Trust him, love him, and follow him. कित्याक जेजू वाट, सोत आनी जिवीत. देवा तूं आमचो उजवाड, तुजो पुरजोळ भोगूंक येता. देवा तूंच आमचो आदार, तुजी मोदत मागूंक येता. देवा तूं आमचो उजवाड, तुजो पुरजोळ भोगूंक येता. देवा तूं आमचो आदार, तुजी मोदत मागूंक येता. ओसोकतायेंत हांव बोळांत आमकां बोदूल. वय जेजू आमी वसोक फावो तितलें बोळ आमकां ना. आमी भितात हांवें अशें केल्यार दुसरें कितें म्हणटलीं. आमचें जिवीत आमी तुका जाय ते परी जियोवंक आमी भितात. हें जिवीत तुवें आमकां दिल्लें देणें, आनी हे जिविताचो वापर कशे तरेन कोत्तात हें आमचें देणें तुका परत. तुवें आमकां माये मोगान रचून काडलें. तुजे सारको तुवें मनशाक रचलें, पूण हे भिरांतीन आमकां असोक्त केला. ह्या संवसारांत जायतें वायट घडटा, जायतें तुका जाय ते तरेन चलना. आमच्यान हातून बदलो हाडूंक शकता, जरी तर आमी वावुल्लीं जाल्यार. पूण हांव कितें कोत्ता काय, दोळे आसून हांव कुड्डो जाता, कान आसून हांव बेरो जाता, तोंड आसून हांव मोनो जाता. एके तरेन म्हजे हे कुडीन जीव आसून हांव मेलोलो कसो जियेता. कित्याक हांव वचूंक हांव उक्तेपणी जियोवंक भितां. दुसरी म्हाका भियेतात आनी हांव भितां. जाणो आसून लेगीत म्हज्या सांगाता तूं आसाय म्हण. मोगाला जेजू, ही असोकताय
म्हजी कडसून काडून उडय. आनी म्हाका बोडान भर. तुजें बोड म्हाका फावो कर. वायटाचेर निशेध मारूंक, वायट पयस करूंक झुजूंक तुजी शक्ती म्हाका दी. आनी ही भिरांत म्हजे कडसून पयस काड. म्हजी सगळी असोक्ताय बोडान तूं बदलून काड. देवा तूं आमचे गोडो, तुजेर आमी तिरगोड रावता. देवा तूंच आमचो किल्लो, तुज्या गोपान आसरो मागता. देवा तूं आमचे गोडो, तुजेर आमी तिरगोड रावता. देवा तूं आमचो किल्लो, तुज्या गोपान आसरो मागता. Sono Leonardo Cenci, ho 45 anni, sono un condannato a morte. A 40 anni, ecco, mi è venuta a bussare una malattia feroce che si chiama cancro, una chiamata alle armi, come la chiamo io, durissima. Fin da subito l'ho accettato. Ho pensato bene che se Dio mi ha dato questa croce voleva dire che dovevo comunque sopportarla, portare con dignità ed affrontarla, e questo ho fatto. Grazie alla fede, grazie alla mia tenacia e voglia di farcela, sono stato in grado di superare lo scoglio della paura e dello sconforto, della rabbia. Ho avuto anche la capacità di sapermi riprogrammare immediatamente, vedere dal proprio limite, cercare di vedere dal proprio limite un orizzonte è quello che sicuramente può aiutare ad affrontare una brutta battaglia con la giusta dose di coraggio e di pace con se stesso. Non mi sono mai voltato a vedere il Leonardo che era sano, in salute, ho visto il malato di cancro guardando sempre avanti, e se uno ci crede davvero quasi niente è impossibile. Ritengo che la maratona sia veramente una metafora della vita. C'è la fase da bambino, preadolescenziale, poi la maturità, poi arriva il 37° chilometro e lì diciamo che quando non hai più un muscolo che non ti fa male, non hai più l'energia per portare una gamba davanti all'altra, e lì devi fare una forzatura e subentra un ruolo determinante della propria mente. Con lo sport hai conoscenza
di te stesso, conosci i propri limiti, sai fin dove puoi riuscire a spingerti, ti aiuta a resistere ed affrontare il problema, qualunque esso sia, con un approccio differente. Sono una persona che ha una data di scadenza e vedo la mia clessidra della vita con un collo molto più largo rispetto a una persona che è in salute, però piuttosto che concentrarmi sui singoli granellini che scorrono giù come un fiume in piena, cerco di assaporare granellino per granellino grazie a questa mia capacità di avere comunque sia voglia di vivere con il sorriso e con la positività nonostante tutto, mi fa rendere una persona serena. Dopo 2 giorni di terapia intensiva, vedendo gli occhi di mamma e papà del terrore sopra di me, io per farli stare tranquilli io ho sussurrato un avanti tutta. Siamo stati capaci di donare all'azienda ospedaliera, comprese le borse di studio per la ricerca, più di 400.000 euro. Abbiamo realizzato i letti di ultima generazione, le poltrone per chi assiste i malati di memory foam comodissime, i televisori a 50 pollici per cercare di alleviare il loro senso di fatigue. Paradossalmente adesso devo dire anche grazie a Dio per avermi dato questa croce da portare, perché mi sembra di avere davvero capito il senso della vita, che è quello che si vive una volta sola e si vive con l'amore nel cuore. Jesus Christ, my clarity. Live life to the fullest. Words said by Blessed Edmund Rice. Each one of us today is blessed with this beautiful gift called life. Through it, we are blessed with parents who take care of us, who teach us what love is. Who support us when we grow up. During our tough times and good times. Friends, priest, brothers, sisters, who show us the word of God and how to live life
way God tells us to. We are also blessed with talents. So that we can live life to the fullest. Use these talents for our good and for the good of others. But now more and more, we have put these talents to waste. Not appreciating all the gifts that God has given us. Either being lazy or refusing to be proactive in life. We can be so much more. We can do so much more, so much good. There are people on the streets, people who don't have food, no shelter, no water. People struggling for life in the hospitals. But we are blessed with all of this. Yet we refuse to make the most of them. It is important that to make the most of life, we need to keep God at the center of whatever we do. Strive for positivity. In today's world, where there is so much negativity, it is easy to get lost in all of that. It's not good for your health. Find the good in life. Focus on it. Share it with others. Smile a little bit more. Honor your commitments. Be honest in whatever you do. Treat others as you would like to be treated. Treat others with kindness whenever possible. Thank God for all the good you have today and for helping you to learn from your mistakes. Keep striving to do good and live your life to the fullest. तुझे भगवान 만나시리 아버지 수 아니 보리 तुझे भगवान 만나시리 아버지 수 아니 보리
transform us, to transform us from death to life. मोर्नांतल्यान आमकां जिवीत मेळूंक पयले सुवातेर आमी आमकांच जेजूच्या पांयां तोंडां धरूंक गरजेचें. We need to surrender. Then only transformation takes place. The Lord on the cross surrendered himself to the Father. O Jesu, तुवें तुज्या बापाक सगळोच ताच्या आदीन तुवें तुकाच केलोय. ह्या संवसारांत आतां आमकां म्हणप आसा, जिवीत जाय तितलें मौजा मार. Enjoy your life. There is no other life. Enjoy it. Enjoy it to the fullest. 4 दिन की बात है. पळोवंक गेल्यार आमकां दुसरें तुजें सोवें जिवीत आसा आनी जिवीत मेळटलें जाल्यार आमी किरीत भाशेन आमकांच तुजे आदीन करूंक गरज. आमकांच तुजे आदीन करूंक पयले सुवातेर आमी खालती जावंक गरज. In order to transform, we need to surrender. Surrender, first of all, our ego. आमचो अहंकार आहा तो. Surrender all that thoughts that we have in our mind. Surrender that pride of ours. Surrender all that we are longing for, our power, greed. आमच्या जिवितान आसा त्यो सगल्यो अस्कोतायो. आमी जेन्ना हे सगळे वस्तूंक मरता तेन्नाच की आमकां नवें जिवीत तुज्यान मेळटा. It's through death that we will be able to transform ourselves to a new life, a life of eternity with you. खरेंच तुजे बगोर आमकां ना जिवीत. तूं सगलें आमचें बोड, तूं सगलें आमची शक्ती म्हूण आमी जाणो. तरी पूण संवसाराचे वस्तूंक आमी जायते फावटी आशेता. हांगासरली पदवी, संवसाराचो मान, संवसाराची वळवीक, आमकां आमचेंच नांव, आमकां आमचेच ह्या संवसारांत आसलेली ग्रेसकाय, आमकां कितें तरी जावंक जाय ह्या संवसारांत. पूण हें सगलें तर आमी सोडून दिवंक सोदता. गरज खालती जावंक, आमकांच रिते करूंक, आमकांच आमी तुज्या पांयां तोड्यार धरूंक. Only then we can transform. We will be able to transform ourselves to that eternal life which you have promised for us. Only when we die for the longings that we have, for the desires, for all the power and the positions, for having authority, then only we can get a new life. And yes, Jesus tu amka basaitai, that we may have a new life in you. आज आमकां शिकोय, आमकां खालती कर, आमकांच रिते करूंक सायबा आमकां कृपा दी. तुज्या पांयां तोड्या आमी आयल्या, तुका आमी ह्या वेळार पळयता. तुका सायबा तुज्याच शिकोवणी प्रमाणे आमी जिवंक सोदता. जायना आमचे कडेन, तुजी कृपा आमकां पुरो. कित्याक ह्याच जिवितान, ह्याच मरणाचे जोयत व्हरूंक तुवें आमकां शिकयलां. तुवें आमकां नवें जिवीत आसा म्हणून भासायलां. हें सासणाचें जिवीत आमी खरेंच अणभवूंक, आमी तें जोडूंक आनी आमकां फावो जावंक सायबा आमकां कृपा दी.
Do you want to transform your life? तुझे जिवीत तूं बदलूंक सोदताय जाल्यार ह्या वेळार तुझे हात उक्ते कर. देवाच्या उतरान तुका बदलूंक येता. Word of God can transform you. Word of God can touch you if you wish. तुका खुशी जाल्यार देवाच्या उतरान तूं बदलूंक शकताय. तुझी परिस्थिती बदलूंक शकता. Believe in the word of God. उच्चार देवाचें उतर. Say the word. वोप्याची वपार जेजून आमकां सांगली. तातूंतल्यान आमकां आपलो संदेश दिलो. कसलो बदल. एक बी जमनीर पडून कुसून वेता, मरून वेता, पण कोणाक खबर नासतना एक नवें जिवीत, बदललें जिवीत दाखयता. A seed that dies brings out a transformed life, a strong life, fearless life. हेंच देवाचें उतर ह्या भजन गितांतल्यान आमी उच्चारुया. देवाचें उतर आमच्या जिबेर हाडुया. आमचे हात उगडून देवाक सांगुया, वय सायबा, हांव बदलूंक सोदतां. म्हज्या जिविताची परिस्थिती हांव बदलूंक सोदतां. आय वॉन्ट टू ट्रान्सफॉर्म माय लायफ. एक वोप्पी बी वोपूंक गेल्लो. शिव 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 बी शिवरायले. शिवरायले बी वाटेर पडले. सुकण्यांनी येवन खेले. सुकण्यांनी येवन खेले. देवाचें उतर म्हजे भितर रिगोय सोमया. म्हजे हात उक्ते करून मागता. तुझें उतर सोमया म्हाका लाभय. एक वोप्पी बी वोपूंक गेल्लो. शिव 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 बी शिवरायले. शिवरायले बी कोडपी जमनीर पडले. वतान सुकोन गेले. वतान सुकून गेले. सोमया तुझें उतर म्हज्या काळजान घेवंक म्हाका खुशी आसा. आडकोडी म्हाका जायत्यो आसात दुनिया. तुझ्या कृपेन म्हाका आदार दी. ट्रान्सफॉर्म माय लायफ लॉर्ड. Don't let anything put me down. एक वोप्पी बी वोपूंक गेल्लो. शिव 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 बी शिवरायले. शिवरायले बी काट्यांनी पडले. काट्यांनी चिड्डोले. वाट्टाना चिड्डोले. सोमया म्हजें जिवीत तुज्या हातान घे. हे पळय म्हजें जिवीत तुजे मुखार आसा. देवाच्या उतरान
नवें करूंक हांव आशेतां. तुज्या उतरान नवी घोटाय घेवंक आशेतां. म्हज्या जिवितांत बरें पीक दिवंक सोदतां दुनिया. एक वोंपी बिवो पुंगेलो, एक वोंपी बिवो पुंगेलो, शिव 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 बी शिवरायले, शिव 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 बी शिवरायले, शिवरायले बी बरे जमनीर पडले, शिवरायले बी बरे जमनीर पडले, उपोट पीक दिले, उपोट पीक दिले, जायते पीक दिले, जायते पीक दिले, उपोट पीक दिले, पीक दिले, जायते पीक दिले, जायते पीक दिले. म्हज्या जिविताक हात लाय सुमिया. ब्लेस मी लॉर्ड, ब्लेस माय लायफ. आय सरेंडर माय लायफ टू यू. तुज्या हातान म्हजें जिवीत घालता, कित्याक तूं एकलोच म्हज्या जिवितान बदल हाडूंक सोदताय. तूं एकलोच दुनिया म्हज्या काळोखी जिवितान उजवाड हाडूंक शकताय. तूं एकलोच दुनिया म्हज्या असोक्त जिविताक घोटाय आनी बळिश्ट करूंक सोदताय. तूं एकलोच दुनिया म्हज्या निर्शेल्ल्या जिविताक उमेद हाडूंक शकताय. आय सरेंडर माय सेल्फ टू यू लॉर्ड. टच मी जीसस. सेंड योर होली स्पिरिट अपॉन मी. सेंड योर होली स्पिरिट अपॉन मी लॉर्ड. तुजो आत्मो म्हाका दी दुनिया. ह्या वेळार जेजू तुज्या आत्म्यान म्हाका भर. म्हजें जिवीत तुज्या हातान घालता जेजू. म्हजें जिवीत तुज्या हातान घालता. तूं एकलोच म्हजो सुमी, म्हजो धोनी. म्हाका हात लाय दुनिया. तुज्या उतरान म्हाका बदल. Transform me with your word, Lord. Help me to change my life. I surrender, Jesus. Give me a Holy Spirit, Lord. Jesus, touch me. Jesus, heal me. Jesus, heal me. Jesus, be with me. Jesus, strengthen me. Jesus, you are my Lord and my God. Maka gotai di somia. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. You are my Lord and my God. You are my Savior. You are my Savior, Lord. You bring me to life. You transform my life, Jesus. Give me life. Save me from death. Save me from disease. Give me good health, Lord. Hallelujah. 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 Jesus. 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 Give me your word. Save me, Lord. Thank you, Jesus. एक वोंपी बिवो पुंगेलो, एक वोंपी बिवो पुंगेलो, शिव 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 बी शिवरायले, शिव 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 बी शिवरायले, शिवरायले बी बरे जमनीर पडले, शिवरायले बी बरे जमनीर पडले, उपोट पीक दिले, उपोट पीक दिले, जायते पीक दिले, जायते पीक दिले, जिवीत म्हजेंच तुजें, जिवीत म्हजें तुजें, तुज्या उतरान जिवे, तुज्या उतरान जिवे, तुज्या उतरान जिवे, तुज्या उतरान जिवे. ह्या वेळार दुनिया तुजो आशिर्वाद आमकां सगल्यांक आमी मागता.
भोव करून जेजूची कोण पिडेंत आसात कश्टवतात तांकां तुजो आशिर्वाद तुजो पेकोवणेचो आशिर्वाद ह्या वेळार आमी मागता जेजू तुज्या हातान आमी घालता सगळे जे कोण आमची सृश्टी राखूंक आमचें दायज राखूंक कश्ट काडटात तांचो जीव खत्र्यांत आसा तांकां तुज्या हातान घालता दुनिया तुजे लागीं मागता आमी आमचे वडील जे आमचे पासत कायदे करतात तांचे मन उजवाडाय दुनिया दुडवांचे आशेंतले तांकां पयस कर पोरजेच्या बरेपणांक आनी सृश्टीच्या मोगाक तांची काळजां बदल ट्रान्सफॉर्म देम लॉर्ड बाय युअर पावर तुज्या रोगतान तांकां धुवन काड तुजे लागीं मागता दुनिया आमी तुजो आशिर्वाद आमच्या सगळ्या भुरग्यांक विद्यार्थ्यांक फावो कर जे ह्या दिसांनी आपल्या शिक्षणाचे बाबतीन जायते तरेन घुस्पल्यात कश्टवतात तुजो आशिर्वाद दुनिया सगळ्या शिक्षकांक फावो कर जे वेळ काडून त्रास करून आपल्या विद्यार्थ्यांक शिकोवंक प्रयत्न करतात ब्लेस ऑल द टीचर्स एंड द स्टुडंट्स लॉर्ड वी आस्क युअर ब्लेसिंग ऑन ऑल ऑफ अस आमकां सगळ्यांक दुनिया तुज्या मोगाचो आशिर्वाद दी आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार तुमचे भोवती जायती वाड्यान गांवांत शारांत उपास तापास काडटात तांचो हुस्को करात तुमचे भोवती जायती वाड्यान गांवांत शारांत उपास तापास काडटात तांचो हुस्को करात जेजूची तुझे जावं जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावं जिवीत आमचें ओ न्हीद भोगतात कितली पडोन चेल्ल्यात कितली म्हजेंच काळी सोडूंक गोखलूंक वचात ओ न्हीद भोगतात कितली पडोन चेल्ल्यात कितली म्हजें काळी सोडूंक गोखलूंक वचात जेजू जिवीत तुझें जावं जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावं जिवीत आमचें जिवा रस्तो सोडून पयस पयस भोंवतात लोळटात तांकां सोदून काडून बापा सोरशी हाडात जिवा रस्तो सोडून पयस पयस भोंवतात लोळटात तांकां सोदून काडून बापा सोरशी हाडात जेजू जिवीत तुझें जावं जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावं जिवीत आमचें
आमचे अशें जिवीत मोचें खरें जातलें तुमचें म्हज्या जेवणा वरवीं हांवूच तुमचें सवें अशें जिवीत मोचें खरें जातलें तुमचें म्हज्या उतरा वरवीं हांवूच तुमचें सवें जेसू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें